कुडचडे वाठारांतली फुटपाथ ही चलत वचपी लोकां खातीर धोकादायक थारूंक लागल्या। पेवर्स सुटिल्ल्या कारणान चलत वतना लोक जायते पावट पडटात म्हूण कित्येकांची कागाळ। असोच एकलो पडून ताका दुखापत जाली। ह्या वेळार इन गोवा पत्रकारान कुडचडे पुलिसांक कळयलें। उपरांत पुलिसांच्या गाडयेन घालून ताका काकोडा हेल्थ सेंटरांत दाखल केलो। मजगती अश्यो घटना ह्यान फुडें घडच्यो न्ही म्हूण नगरपालिकेन लक्ष दिवचें अशी मागणी लोक करतात। फुटपाथीची जी दैनंदिन वेवस्था जाली ही फुटपाथीचे पळोवप कोणी हे प्रशासन केन्ना जागी जातलें। कारण एक म्युन्सिपालिटीन तरी एक लक्ष घालपाक ना, आमदारान तरी लक्ष घालपाक जाणटेल्यो बायल म्हणजे वयता। काल एक बायल पडली आसा, सकाळीं पडली, सांजची एक मनीस पडलो सांगलेलो आसा। ते पडले तेन्ना तो उदय देयकर जो इन गोवाचो जो रिपोर्टर जो आसा तो पावलो। तेणी तेजे पळयतकच तेणी फोन मारून पुलिशेक आपयले। पुलिशे गाडयेन घालून ताका हॉस्पिटलांत हें बरें काम केल्लें आसा। हेजे पयलीं इन गोवान खूब हेची हे केल्ले व्हिडिओ केल्ले, पूण प्रशासन केन्ना जागी जातलें। कारण आमी हेचे पयलीं 2-3 जे व्हिडिओ केले हे फुटपाथी घालून हे प्रत्येक फुटपाथ जे वयर सकयल जाल्ले आसा आनी हे प्रत्येक बाजरा येयल्ले मनीस हांगा पडटात। कितें ते प्रशासन हे कोण मरता काय पळयता हे लोकांक ही इंटरव्यू जाल्ली आसा। कारण लोक म्हणजे हे केन्ना प्रशासन जागी जातलें कित्याक हे लोकांनी सांगसर हे सांगची पडटा लोकांनी। नमस्कार, आम्ही कुडचडे शहरांत आसा आनी कुडचडे शहर म्हणले नंतर पळयता तुमी की जेन्ना इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक दाखोवपाक पळयताले की कशे पद्दतीन रस्तो खराब जाला, सिवरेजी आसतलो किंवा पायपलायन घालपाक, आनी हेजे खातीर मोठ्या प्रमाणात एक्सिडंट जाताले। आतां प्रश्न आसा ह्या बाजाराच्या ह्या फुटपाथीचो म्युन्सिपालिटी म्हणटा की रस्तो आमकां लागना, फोंडकुल क्वॉलिटी आमी पुरोवपा न्हू, किंवा रस्त्याचे आमकां कांय लागना, PWD लागता जो कोण सिवरेजी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणी पुरोवपाचें। आतां फुटपाथ ही कोणाक पडटा हो एक प्रदूषण जो आसा तो सगळ्याक पडलो आसा। तर राजून सांगला आसा सोशल वर्कर की ही फुटपाथ जी आसा ती मृत्यूचो सापळो जाला। अशेच रस्ते वय आसा ते खराब जाल्ले, पूण आयज फुटपाथ सुद्दां ही म्युन्सिपालिटीची स्वताची ही सुद्दां खराब जाल्ली आसा। कितले एक्सिडंट जाल्ले आसा। काल जर पळय, काल एकलो सांगेलो दादलो जो चलत वयतालो आपले घरातलें सामान घेवन, तेन्ना ते पांय घुसपून हितून पडलेलो आसा। हेजी पयलीं सकाळची म्हायती एक बायल आनी धाकटी चेडूं पडलेले, तांकांय मार लागलो। अशी अनेक अपघात जे आसा ते ह्याच जाग्यार जाता। आमी जर पळय रेल्वे स्टेशन टू हांगा पुलीस स्टेशन जर पळय जाल्यार सगळी फुटपाथ जी आसा ती काबार जाल्ली आसा। आनीक नगरपालिका हांगा सुस्त आसा। आमी पळयता संगीत वा खुर्चेचो संगीत खेळ ह्या नगरपालिकेत चल्ले आसा। फक्त आपले टर्म केन्ना येता, आपले टर्म आपल्याक जाय हेच पळोवपाक उरल्या, आनी खुर्ची तापोवपाचें काम आसा ते नगराध्यक्षान केल्या। हेजी पयलीं नगराध्यक्ष जाल्ले तेंच्यान हांगा हात घातलो, आनी तीच हांगा फुटपाथ आयज खरं तशी आसा। जेन्ना काम करता, जेन्ना लोक आवाज करता, जेन्ना आमी आवाज करता, तेन्ना फक्त हाताळ्यान हांगा पेवर्स बारके घालता आनी सोडून दिता, तितून मुरास आसना, कांय आसना। पूण हे सिस्टम जी आसा ती खंय तरी बदलपाक जाय, काम जे आसा तें वेवस्थीत जावपाक जाय, आनी तेन्नाच खंय तरी लोकांक जी आसा राहत मेळटली। आतां नगरपालिकेचे जे चेअरपर्सन जे आसा तेंच्यांनी आयज खरें म्हणल्यार अर्थान हांगा कामगारां धाडून हांगची परिस्थिती जी आसा ती पळोवपाक जाय। गेले वर्स जालें हीच परिस्थिती आनी हेच प्रॉब्लेम जे आसा हे कुडचड्यार हांगा फेस करची पडटा लोकांक। आनी पादचारी जे आसा जे चलत फुटपाथी वयल्यान वयता हेंकां जणू हांगा नाक मारची पडटा। कारण राती आमी पळयला, आमी स्वता जाण पुलिशेक कॉन्टेक्ट केला, पुलीस हांगा एक वालोर आसा कुडचडे पुलिसान, कुडचडे पुलीस इमिडिएटली हांगा येयले आनी त्या मनशाक 108 ना हें पळोवन तेंच्यांनी आपल्या रोबोट जी आसा गाडी ताका आपोवन हाडल्यान तितून घालून ताका हॉस्पिटलाक व्हेलो। ही परिस्थिती वारंवार येतली जाय जाय, हेजेर सोल्युशन येवपाक जाय काय नाका हें सगळें नगरपालिकेन विचार करपाक जाय। मार्केट इन्स्पेक्टर आसलो किंवा चेअरपर्सन जो आसा तो कितें करता तेंचे हांगा लक्ष आसपाक जाय। कारण हे शहर आसा कुडचडेचे मेन बाजार आसा जे सांगे सावड्डे केपें हे सगळे हांगा कुडचड्यार येता। आनी जेन्ना अश्यो जाणटी बायलो जेन्ना ह्या फुटपाथीचेर चलत वयता तांकां तेंचे पांयाचो कंट्रोल वयता आनी ती पडटा। म्हणटनीच नगरपालिकेत सीओ आसतलो किंवा एडमिनिस्ट्रेशन आसा हेंच्यांनी लक्ष घेवन जाता तितले बेगीन हे जे फुटपाथ येयले जे पेवर्स गेले आसा ते कंप्लीट करचे, हे सगळ्यांची मागणी आसा। इन गोवा खातीर उदय करतले।